गायज वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुम्ही? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. सो गायज हांव ब्लॉग स्टार्ट करच्या पयलीं 2 प्रॉडक्टांचो रिव्ह्यू दिवंक सोदता तुमकां. सो गायज हांवें फ्लिपकार्ट ॲपाचेर 2 प्रॉडक्ट ऑर्डर केल्ले, टी शर्ट्स. सो म्हटलें तुमचे बरोबर अनबॉक्सिंग करया, सायड बाय सायड तुमकां रिव्ह्यू दिवया. सो चला तर अनबॉक्सिंग करता आनी तुमकां रिव्ह्यू दिता. इवन लिंकूय दिता डिस्क्रिप्शन बॉक्सान, तुमकां जाय जाल्यार तुमी बाय करूं शकता. सो फ्रेंड्स, हे आसा फर्स्ट टी शर्ट जे तुम्ही पळयता. हे एक्चुअली हांवें फ्लिपकार्ट ॲपाचेर ऑर्डर केलें आनी फूल व्हायट आसा, बट तेजे फूल प्रिंट आसा ती कलरींग आसा, क्यूटशी प्रिंट आसा तेजेर आनी भरपूर क्यूटशें दिसता, क्यूट लूक येता. बट म्हाज्या बाबतीन एक इशू जालो की हांवें एम सायज ऑर्डर केल्ली. एक्चुअली हांव एम सायजूच यूज करता, बट ही जी सायज आसली ती एक्सेल आसली, बट तेजेर मेन्शन केल्लें एम सायज, बट ती एम सायज अशी नासली. हलकेशें आमकां लूज जातालें. ओवरऑल भरपूर बरें टी शर्ट आहा, कम्फर्टेबल आहा, गरमी अजिबात जावपाची ना. सद्या तुमी इजिली वियर करूं शकता. तेज्या मागीर हांवें हे वियर केल्लें बॉयफ्रेंड जिन्सीर आनी भरपूर बरें लूक दितालें, बट हलकेशें म्हाका लूज आसलें. ओवरऑल तुमी बाय करूं शकता आनी प्रिंटूय तेजी भरपूर क्यूट आसा, भरपूर क्यूट लूक येतालो. आनी सेकंड जी म्हाजी ऑर्डर आसा ती मिंत्राची आसा. सॉरी हांवें फ्लिपकार्ट म्हटलें म्हणून, मिंत्राची आसा. आनी हे जे टी शर्ट आहा ते स्वेटशर्ट आसा, कारण म्हाका ऑफरीक बरें गावलें, तेका लागून हांवें हे ऑर्डर केलें. आनी हेजोय बीन लूक आसा तो क्यूट आसा. दोनूय सायडीनसून जे हातीक बो दिल्ले आसा ते ओवरऑल क्यूट लूक दिता, जशें तुमकां फुडें दिसतालेंच. आनी हांवें वियर करून पळोवंक ना, अशेंच तुमकां रिव्ह्यू दिलो. तितले काय प्रोफेशनल नकळो हांव रिव्ह्यू दिवपाक, बट आय होप सो तुमकां कळ्ळें आसतलें. आनी हे सायडीक बो आसा ते पळोवंक शकता तुमी दोनूय हातीचेर आनी खरेंच क्यूट लूक दितले. तुमकां जाय जाल्यार हेजेय बीन लिंक दिता हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान, तुमी बाय करूं शकता. सो बो भरपूर क्यूट दिसता आनी वियर केल्यार का भरपूर क्यूट लूक येतलो. बट हांवें हे वियर करून पळोवंक ना, बट सायज म्हाजी एक्चुअली सारकी आसा आनी टोक्यो टॉकीजचे ब्रँड आसा. सो गायज रिव्ह्यू दिवन डायरेक्ट हांव पावलें मळ्यान, कारण आयज येवपाचें कारण कांयच नासलें मळ्यान, बट म्हाजो टायमपास जायनासलो घरा कडेन. सो म्हटलें हांव मळ्यान येवपाचें, एटलिस्ट हांगा टायम तरी वयतलो. आनी हांगसर न्हू भयंकर वारो मारता, इतलो बरो मारता, फॅन सुद्दां फेल म्हणूं शकता. आनी हांव सद्या बसोन घेतला. हांवें मम्मी आनी मामी थंय शेंगो तोडटा. आनी गायज तुमकां टी शर्टां खंयचे टी शर्ट आवडले, स्पेशली लेडीज खंयचे टी शर्ट आवडले ते कमेंट करून प्लीज म्हाका सांगात. सो गायज सद्या होळी असल्या कारणान भरपूरश्यो ऑफर या, तेका लागून शॉपिंग करया म्हटलें. आनी सद्या हांव बसोन घेता आनी बसोन हांव आतां एडिटींग करया म्हटलें, अशें चिंतलां हांवें एडिटींग करतलें म्हणून. कारण मागीर गडे येतले आनी म्हाका व्हिडिओ एडिटींग करप बीन म्हणटा, कारण म्हाका डेली ब्लॉग घालपाक जाय आनी सद्या एडिटींग करून गावचें ना. गडे सपोज स्टार्ट जायत जाल्यार मागीर थंय गेले जाल्यार मागीर एडिटींग उरतलें. सो म्हटलें पयलींच चॅलेंजीस व्हिडिओय बीन आसा म्हाजे, ते पयलींच शूट करून घेतले हांव, एडिटींग करून दवरतलें, मागीर म्हाका पोस्ट करपाकूय बरें पडटलें. कारण जागरणान मागीर पॉसिबल ना ते एडिटींग करा, शूट करा रे. सो सद्या हांव बसता, थोडे फारशें एडिटींग करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. मळ्यांसून डायरेक्ट हांव घरा येयलें आनी म्हाजो रुटीन स्टार्ट जालो. कारण म्हाका येता येता लेटूय जालो मळ्यांसून, कारण एक्चुली हांव गेल्लें बेश्टें थंय, पूण कामूय करचें पडलें म्हाका. तेज्या मागीर म्हाजो रुटीन स्टार्ट जालो. सो सारन मारली हांवें आनी बाकीची कामांय बीन करून घेतली. आनी हो म्हाजो डेलीचोच रुटीन आसा सारन मारपाचो. इफ सपोज मम्मी आसा घरा जाल्यार मम्मी मारता, म्हाका मारची पडना. बट सद्या मम्मी शेतान आसल्या कारणान म्हाका मारची पडटाली. आनी हांगसर डेलीच मारता आमी, कारण देवाची वाड आसा, देवूळय आसा सायडीक आमच्या, तेका लागून डेलीच सारन मारता आमी. आनी
निनाद हांगसर सायकल चलयताले सायड बाय सायड हांव तेका गजाली सांगतालें आनी हो आमचें माजर आसा तें म्हाका इरिटेट करतालें. एक दोनदा तर तेणी मोबायलूच उडयलो. पळोवंक शकता तुमी कितेंय करता तो. आनी हांगसर म्हजी सारन मारून जाल्ली. सो निनादूय टायमपास करतालो म्हाजो. सो अशी म्हजी सारन जाली. सो गायज फायनली हांव घरा पावलें आनी म्हाजो अवतार पळोवंक शकता. हांवें मळ्यान वचून कांय चड शूट करूंकूच ना कारण म्हाका टायमूच गावोंक ना ब्लॉग शूट करपाक. कामानूच उरलें हांव आनी घरा येवनूय म्हाजो रुटीन स्टार्ट जालो सांजच्या टायमार सारन मार उदक तापय. सो तेतूनय म्हाका चड ब्लॉग शूट करूंक गावूंक ना. ऑलमोस्ट आतां सांज जाल्ली आहा 6:30 जाल्ली आहा आनी आतां मम्मी येतली. त्याच्या पयलीं म्हाका कितें तरी स्नॅक्स रेडी करूंक जाय जेच्या कारणान तिकाय बीन बरें पडटलें. डायरेक्ट घेवन च्या घेवंक मेळटली. सो पळयता सद्या तर कांय सुचना कितें करूं फास्ट तें. सो लेट्स सी. फायनली म्हाका चिंतून येयली की सकाळीं आमी पाव घेतलेले ते ऑलरेडी तशेंच आसले आनी ते वेस्ट जातले. सो म्हटलें बेसनूय आसलें आमगेर बेसन काडपाचें म्हणून. सो फायनली आनी तेका न्हू टायमूय लागना कापां काडपाक आनी हांगसर कांयच अशें जातालें आनी हांव नकळो की कॅमेरा ना म्हणजे कलरूच चेंज जातालो. कितें फोकस करतालो कांयच कळना. पळोवंक शकता तुमी मदीं मदीं कलरूच चेंज जातालो सामको कळत नासलें. हांव जेन्ना एडिटींग करूंक बसलें तेन्ना कळ्ळें म्हाका. आनी हांगसर बेसन बरी हांवें मिक्स करून घेतली. बॅटर सामकें प्रॉपर रेडी करून घेतलें आनी 15 मिनटां दवरलें कारण मागीर बरी कापां बरी जाता. आनी त्या म्हणसर हांगसर हांवें कापूय मारून घेतली बटाट्याची आनी हांवें आतां मशिनान मारून घेतली कारण इतले म्हाजे टायमूय नासलें. ऑलरेडी खरें तर मम्मी येवपाची जाल्ली. म्हाजो टायम कसो कितें गेलो तोच म्हाका कळोंक ना आनी म्हाका बेगीनच करपाचें आसलें आनी एक म्हटलें सांगो म्हटलें लायट न्हू येता वयताली. सो तेका लागून हांव चिंत्तालें की म्हाजो विडियो शूट जातलो ब्लॉग कंटिन्यू जातलो की ना तें एक टेंशन आसलें म्हाका कारण लायट ऑलमोस्ट 2-3दा येवनूय गेल्ली. सो हांगसर हांवें कापां बेगिना मारून घेतली आनी कितें जातालें कांयच जाणां हें जें मशीन आसा पळय तें स्टक जाताली. जी बटाट आसा पळय तो स्टक जातालो मदीं मदीं जायत नासलें. म्हाका भंय दिसतालो की हातीक लागत म्हणून. पळोवंक शकता हांगसर तुमी हांगसर तर स्टकूच जातालो. सो 15 मिनटां दवरली आनी मागीर हांवें कापां काडपाक घेतली आनी रेसिपी तुमच्या वांगडा शेअर करूंक ना कारण म्हाका बेगिना करपाची आसली तेका लागून आनी मेन प्रॉब्लम लायट येता वयताली तेका लागून. सो कायल म्हजी रेडी आसा. हांवें तेल बीन घातलें आनी तेल तापता म्हणसर दुसरी कामांय करून घेतली हांवें. त्या म्हणसर मम्मी बीन येयल्ली कारण लायट येता वयता त्या म्हणसर म्हाजो टायम गेलो आनी फायनली मम्मी येयली. ऑलरेडी येयली करच्या पयलींच येयली आनी हांगसर हांव चॅक करतालें तेल म्हजें तापलें की ना तें. सो मागीर 1 बाय 1 हांव घालीत गेलें आनी सांजचे टायमार अशें दिसता न्हू कितें खावपाचें अशें. म्हाका एक्चुली खरेंच काल क्रेविंग जाताली की कापां खावपाचें म्हणून बट काल पॉसिबल जालें ना. तेका लागून आयज म्हटलें काडया आनी मम्मीकूय येवन घेवपाक गावतली चाव म्हटलें. सो आमची कापां पळोवंक शकता तुमी ऑलमोस्ट रेडी आसा. तुमी बीन येवपाचें आमगेर कापां खावपाक आनी कोणाक कोणाक कापां आवडटा म्हाका कमेंट करून सांगा. म्हाका चड आवडना बट केन्नाय खावपाक बरें दिसता कारण आमी चड अशी ऑयली चड खायच ना केन्ना. चुकून अशें केन्नाय दिसलें जाल्यार घरानूच करता. सो ऑलरेडी आमची कापां रेडी आसा आनी हांगसर न्हू मम्मी बीन म्हणजे आमचो पेटो आसा तेका जेवण रेडी करताली आनी फायनली कापां जावन आमी च्या घेवपाक बसली. आनी आयज म्हाजो जीव इतलो जॅम जाल्लो जाणा सांगूं शकना. म्हाज्या तोंडा वरसुनूच कळों शकता तुमकां की भरपूरूच अशें तोंड म्हाजें जॅम शें दिसता आनी लायट तर येता वयताली. ऑलमोस्ट सांज जाली मम्मी बी येयली आनी आमी हॅरीक घेवन येयल्या वॉकिंगेक. सांज जाली तरी हॅरीचो वॉक कांय काबार जायना. पळयात हॅरी सद्या वॉक शॉक करता.